सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. Psalm chapter 89 verse 20 आमकां उतार म्हणटा की म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. वर्स 21 म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो. म्हजो बावळो ताका घट करतलो. म्हजो बावळो ताका घट करतलो. 22 खंयचोच दुस्मान ताचेर धाड घालचो ना. खंयचोच दुस्मान ताचेर धाड घालचो ना. खंयचोच नश्टो मनीस ताचेर जैत व्हरचो ना. 23 ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मानाची पोट करतलो. तांचो द्वेश करतल्यांक मारून उडयतलो. आज उतार म्हणटा आमकां म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो. आयचो दीस ह्या बुधवाराच्या दिसा देवाचो हात आमकां सांबाळटा. देवाचो हात आमकां राखोन आसा. देवाचो जैतवंत बळवंत हात आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर आयच्या दिसा अपुर्बायेची उतार आमकां दिल्ल्या देवाक अर्घा दिवया. म्हणटा की खंयचो दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना. खंयचीच वायट सकत तुमचे दाड घालचो ना. हर एक दीस बरें चित्ता आमचे तकले कित्याक ही चित्ता कितें व्हडले प्रॉब्लम्स येता आसतना कोणी कितें म्हणटा आसतना ना देव म्हज्या पक्षार आसा ना देव म्हज्या सांगात आसा. देवाचे उतार म्हणटा की खंयचोच दुस्मान ताचे दाड घालचो ना. खंयचोच नश्ट मनीस ताचे जैत व्हरचो ना म्हणला तर देव म्हाका सोडटा गे सांगता की आमच्याच मोतींत एक घडी ते उतार चिरोवया. आमी कोणाची उतरां ध्यान दिवन सकयल पडच्या बदलाक हांगा म्हणटा की म्हजो हात ताका सांबाळटा सदांच सांबाळटलो. म्हजो बावळो ताका घट करतलो. म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटा. सदांच सांबाळटा. एक घडी त्या देवाक अर्घा दिया. ताका वाकणा दिनवास या होगोळस या. एक एक उतरां आमकां धैर्य दिता बळ दिता घटाय दिता. एक एक उतरां आमकां एक एक मेट कळून आदार दिता. एक एक उतरां ह्या संवसारांत जियोंक आमकां सगत लाभयता. आयचे उतार बसवणेचे 52 डेसाची एक उतार जावन बसवणेचे मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 वाचया आमी.
पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. देवसराक जेजू म्हणटा गे मनीस उंड्यान मात्र न्ही, मनीस उंड्यान मात्र जियेना, बगर देवाच्या तोंडांत बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरच्या त्या हर एक उतरान जियेता. हर एक उतरान मनीस जियेता. हर एक उतरान. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज जावं फ्रॉम बिर्याणी बरें बरें खाण केलां आमच्या कुडीक. आमी आत्मिकान जियेताला, देवाच्या उतरान जियेता जावं. आज देवाच्या मोगान जियेता जावं. देवसर नाडूक आयल्या वेळा म्हणटा की बो अपूर्व जेजू म्हणटा की मनीस उंड्यान मात्र जियेना. आयकून घे देवसरा. आज म्हणटा की बो अपूर्वेन पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन अशें आसा की मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. हर एक उतरान. हर एक उतरान. म्हज्या मागचे परतून पळया, John chapter 6 verse 63 पळय. John chapter 6 verse 63. जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान, जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान, दैविक आत्म्यान, पवित्र आत्म्यान. मनीस खंयच्याकी उपकार, मनीस खंयच्याकी उपकार ना. खंयच्याकी उपकार ना. हांव तुमचे लागीं उलयलां, हांव तुमच्या लागीं उलयलं ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव दिवची. आज देवाची उतार आमकां आत्मीक जीव दिता. ह्या फाटल्या आमचे जुलाय आयला 3 वर्सां जाता. वॉट्सॅपार आमी युट्यूबार मागणे घालता आसा. जायते प्रॉमीस वर्ड्स बायबलांत, कितले प्रॉमीस वर्ड्स पॉझिटिव्ह आसात. म्हळ्यार देवान सांगला कितले लोकांनी तुमीच कितले तुमच्या अकंत्याच्या वेळार, कश्टाच्या वेळार कांयच मेळनातल्या वेळार देवाचे तो 15 पटी 20 पटी 50 पटी वाचला जावं फुरो. तांतूच तुमच्या मतीक समाधान लाभला. तांतूच वायटांतल्यान तुमकां सुटका लाभला. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव एक अपूर्बायेची गडीच सांगता. एका सुमार 8-9 वर्सां जावन एका फॅमिलीक भुरगीं नातलीं. तांणी मणिपाल बरें टेस्ट केले आनी तां डॉक्टर 100% सांगलें की भुरगीं जावंक चान्सच ना, भुरगीं जायना. कित्याक बायलेचे प्रॉब्लम्स जायत आसतना. आनी 1.5 वर्सां पयलें आमचे मागणें युट्यूबार तांकां मेळ्ळें. तांणी बायबल उक्ते करून वाचूंक सुरू केलें. जायती प्रॉमिसीस तोबिताचे सगळे पुस्तक तांणी वाचले. सगळो बायबल म्हणल्यार बरी ताणें बऱ्या रितीन अर्था बरीत वाचूंक सुरू केलो. बऱ्या रितीन. आनी ताणें एक निर्धार केलो, इतल्या सुवातेर देवाचे उतर म्हणटा वांजड्या स्त्रियांक भुरग्या बाळाची संतोष भरीत खुशाल भरीत आवय करून आपल्या घरांत संतोषान जिवंक दिता म्हूण बायबल म्हणटा जाल्यार आमी कित्याक निराश जावचे. वाचया घडी भर आमी कित्याक म्हणल्यार त्या सुवातेर वाचया. वांजड्या स्त्रियेक भुरग्या बाळाची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक आज देव दिता म्हणलें वय जाल्यार आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी कित्याक कावचोंक जाय. आमी मागोंक सुरू करया. घोरांनी बायले निर्धार केलो की एक दीस तूं फास्ट कर, एक दीस हांव फास्ट करता. एक दीस हप्ते 4 दीस तांणी फास्टींग दवरलो. कशें ओडलो न्ही. आज हांव सकाळी नश्टो सोडटा, दनपारां जेवता. थोडे फावटी आनी निर्धार करून हांव दनपारां जेयना, सकाळी नश्टो करता. हप्ते 4 पार. अरे एक दिसा ते निर्धार केलो की आमी एवकरिस्ट घेवया. व्हडले अजाप त्या सुवातेर घडटा. तांणी म्हाका एकच फावटी कॉल केल्लो, ताच्या मागीर कॉल करूंक वचना. म्हाका आयकताले दिसा 3 फावटी सदांच सकाळी गोव बायलां मिसां वेताली. मिसांत 1000 जाताली. एवकरिस्तांनी जेजू स्वागत करताली संतोषान. अरे एका दिसा ती घरा राती 1.5 घंटो दिमी गान तेणी मागणे करचे. दिमी गान 1.5 घंटो मागणे. म्हज्या मोगाचे न्हू, सुमार तेंपा पयलें, आतां पोरस म्हणल्यार म्हाका दिसता एक 3-4 म्हयन्या पयलें ताणें म्हाका एक कॉल केल्लो, ब्रदर सो एंड सो दीस आमच्या भुरग्याचो वाल तुवें येवंक जाय. हांव शॉक. म्हणलें की तुवें भुरगीं जायतच ना म्हूण डॉक्टरान लेटर दिल्लें आनी जायते मेडिकल रिपोर्ट म्हणटा. येस ब्रदर, आमी तुका कॉल करूं ना, तुका डिस्टर्ब करूं ना, बट हर एक दीस देवाचे उतार वाचूंक सुरू केलें. देवाचे उतार बळवंत जालें. आमी कोणा लेगीत आदाराक वचूना, डॉक्टराल्या आदाराक वचूना. आमी हर एक दिसा एवकरिस्तान जेजूला गेल्या आनी सोम्याक सांगल्या, सोम्या वांजड्या स्त्रियांक भुरग्या बाळाची संतोष आवय करता म्हूण त्या बसयलाय तर आमकां ती बासुणी आमच्या जिवितांत पूर्ण जावंक जाय. सदांच मागोंक सुरू केलें.
3 म्हयने उतरलो 4 म्हयने कितेंय अनकम्फर्टेबल जाला बरी जालें तेन्ना मातशी ती फास्ट करनासली स्कॅनिंग डॉक्टर गेल्यावर डॉक्टर म्हणूंक लागलो की तो गुरुवार 4 म्हयने तितले म्हणजे कांयच कळोना फास्टिंग करतात म्हाका ते आसात म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी ताचे उतार जिवे आनी आमचे जिवितांत ते खरें जाता आमी केदाळारी पळय एगडी चिंत्या संवसारी उतर आमी कितले सगळ्याक घालता देवाची उतर आमी कितले रेस करता संवसारी उतर डॉक्टर म्हणून ना इम्पॉसिबल जायतच ना भुरगीं बट देवाची उतर म्हणटा की वांजडे स्त्रिये भुरग्या बाळाची संतोष भरीत आवय करून तुज्या घरांत तुका दवरता आज असल्या उतराचेर पातयणी दवरला बाळा तो देव आमकां आशिर्वादीत करिना गी तो देव आमचेर बेसांवां घालिना गी आमी जायते पोटी संवसाराच्या उतराचेर पातयेता न्हय गी संवसाराच्या उतराचेर बोलता न्हय गी आनी आमचो भावार्थ आमी अस्कन दंडळून आमी सकयल पडटा न्हय गी ना म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सगळो बायबल वांजड्या स्त्रिया भुरग्या बाळाची आवय करून ताणें दवरला तर म्हज्या मोगाचे न्हू तो देव आमचे जिवितांत उणेपण पयस करता त्या जेजून म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक पिडे आसता हात लावन बरेपण लाभयले तसलो तो जेजू आमचो जावन आसा पळय जॉन चॅप्टर 6:68 पळय एगडी बरं सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली सिम्याव पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें सोम्या आमी कोणा सरशी वचूं आमी कोणा सरशीन वचूं तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक तुज्या लागीं जिविताची आसात उतरां सासणीक जिविताची सिमाव पेद्रू कळीत आसते कितल्या पटी सिमाव पेद्रू पडला रे जेजू फुडें म्हणटा हत देंवसर हांगा पयसोस पत सिमाव पेद्रू म्हणटा गे बापर बाय जेजू तूं देवा सोबत सिमा पेद्रूची हर एक बोगणां जेजू कळीत आसली ताका ते सिमा पेद्रू म्हणटा आमी कोणा सरशी वचूं सोम्या तुजेले आसा सासणी जिविताची उतरां तुमी कोणाकी खंयची आयडिया कितें सोदला जावं फ्रो आयच्या दिसा कोणा सरशी गेला रे कांयच फायदो ना वचूंक जाय संवसारांत कोणाचो आदार गरज आमकां कितें कामा खातीर जाल्यार पयले सकाळचे उठोवन एवकरिस्तांतले जेजू लागीं सांगा सोम्या आज हांवें कोणा सरशी वेचें तुज्या लागीं आसा उतरां सासणी जिविताची कित्याक तूं सासणी जिवीत तूं आराम आनी अंत तूं सर्वस्व आसाय समज 8 वर्सां भुरगेनांतल्या वांजड्या कुटुंबाक म्हज्या भुरगेनांतल्या कुटुंबाक निरासपणान आसल्या कुटुंबाच्यान तांणी त्या एवक्रिस्तान थंय एक संव रावली एवक्रिस्त तुका घट करता एवक्रिस्त तुका धैर्य दिता एवक्रिस्त तुका बळ दिता त्या खातीर आमी त्या सोम्या ते एक सोम्या ताच्या थंय बसया उलया माग्या समस्येंत तो आमकां सुटका लाभयता इकडे आमचे दोळे धांपया अर्घा दिव्या ताका आमी स्तुती करया गायनाद्वारे सोम्या तुजे उतार जिवीत दिता जिविताची वाट आमकां सदांच तूं दाखोवंक शकताय प्रत्येक गायनाद्वारे म्हणया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया Sonia
सासो जीव दिवचे उतर भोमोगाचे आत्मिकान बादोचे उतर सोम्या तुझे दैविक तुझे येवलें शिरालसून उलयता मागीर तूं काजार जावन 2 वर्स जालें मागीर बदूक भुरग्याचे देणे नासलेले प्रकाश ब्रदरा कडेन भुरग्याचे देणे खातीर मोगा ब्रदर म्हूण सांगून पिटिशन धाडलें प्रकाश ब्रदरान मागता म्हूण बसयलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें रिपीट करत रावलीं मागीर बाणा जावन चेडो जालो मागीर नातवाक आराम ना जावन एनआयसींत मणिपाल धरयलें मागीर प्रकाश ब्रदरा कडेन पिटिशन धाडलें प्रकाश ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमकां मागता म्हूण घेवन बसयलें आनी मागीर नातू मस्त आराम ना जालो आमगेल्या कुटुंबाचे नोटी लोकांना ते बळशे खातीर मागलें ते बळशे आराम जावन घरी येयला ते बळशेक कांय ना म्हूण सांगून डॉक्टरान सांगला थँक्यू जिजस थँक्यू प्रकाश ब्रदर आनी मागीर कुटुंबाचें देव बरें कर म्हूण मागता हांव जेसुइटा बारकुर्तावन उलयतां हांव ह्या वर्सा 2nd PUC शिकोवन आसली आनी म्हाका बरे मार्क मेळ्ळाचे म्हूण म्हज्या मम्मीन डिवायन मर्सी ग्रुपाक एक पेटिशन घाल्लें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी ते आमी सदां इतर सवेळार रिपीट करतली हांव हाजो फळ जावन म्हाका ह्या वर्सा बरे रिजल्ट आयला आनी कर्नाटका स्टेटान 2nd रँक हांवें आपणायला ह्या पासत धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा पास भासोणी जणेकली सांगता म्हणून उसारया आनी 2 टेस्टिमनी अपुरब्यान आमी आयकुया Psalm chapter 2 verse 8 म्हजे लागी माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता Lamentation chapter 3 verse 57 हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागी आयलोय तुवें म्हणलें भियानाका Psalm chapter 91 verse 14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो Psalm chapter 9 verse 10 तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय Jeremiah chapter 30 verse 11 कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुज्या सोबे आसा उलयता तो सर्वेस्पर म्हजें नांव क्लियॉन जोशुआ डिमेलो हांव मंगळूरतान उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां फाटल्या 6 म्हयन्यांनी म्हाका जोर खोंकली आसली अर्धरातीन खोंकली येवन जेवले पुरोवंक येताले देखून म्हज्या मम्मीन डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते हांव आनी मम्मी सदां रिपीट करनासलो आतां म्हजी खोंकली गूण जाल्या म्हाका गूण केल्यार जिजूक हांव काल देतान अर्गां दितां म्हजे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काल देतान अर्गां दितां थँक्यू जिजस प्रेज जिजस हालेलुया हालेलुया हांव विविना कुडियेळटां हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक अपेक्षितां 8 म्हयने पयलें म्हजें काजार फिक्स जाल्लें त्या टायमार म्हाका फिनान्शियल इश्यूज मस्त आसले म्हजो न्हवरो परगांवांत आसल्या वरवीं ताका विजाचे इश्यू आसले ते दाड हांव मस्त कंगाल जाल्ली हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन धाडिल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड ताणें म्हाका दिलें हांवें आनी म्हज्या मम्मीन सदांच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसलें म्हज्या न्हवऱ्याची विजाचे इश्यू सॉल्व जालें लास्ट वीक म्हजें काजार हांवें चिंतलेच्या की चड मापान बरें जालें त्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां तशेंच जेजून आमकां जायते उपकार केल्यात
जेजो तुका अर्गां होगळा महिमा आनी वंदन. आलेलुया आलेलुया. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या वांगड्यांच्यांक देव बरें करून दी म्हणटा आनी ताच्या मिसावा ववराक बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष अनाउन्समेंटी ह्या प्रेस्तरा 7:30 मीस 7 to 9 पर्यंत भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी प्रत्येक इस्काल सुरू जावच्या तरणाट्यांक जाण एकल्यांक की तशेंच पिडे वता ती विशेष म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा आशिर्वादा खातीर आनी विशेष मागणे आसतले. तशेंच दनपार 1 to 6 विनवणे खातीर पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसतलें. येयल्ली वेगी येया तुमी. तशेंच म्हज्या मोगाचें ह्या म्हयन्याचे फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 to दनपारा 3 वरां पर्यंत दयाकन त्या स्वतर आसते थंय या. तशेंच 4 तारखेर जुनाच्या 4 तारखेर आयतारा डॉन बॉस्को चर्च बोरिविली थंय 4 to 7 आमचे आउटरीच आसतले. दयाकन त्या सुवातेर आसते सगळे मलाड त्या सुवातेर बोरिविली सगळे ह्या आउटरीच घेवन सोमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचें विशेष तिडसोणी आमी हंबली तुमचे एक रिक्वेस्ट करचे खालतिकायची विनवणी कित्याक म्हणल्यार 4-5 मोबायलांती तुमी पॅटिशन घालनाकात. आमचे अशे 8 तरणाटे दीस आनी रात ते काम करतात. 3 घंटे थोड्या पडे न्हिदोंक मेळना. म्हज्या मोगाचें पॅटिशन नंबराचे पॅटिशनां घाला. कॉलिंग नंबराचे कॉल करा. थोड्या पडे म्हाका जायते मेळोंक उलोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार हर एक कडेन बॉम्बे जायत्यो रिती आसात, जायती मिटिंग्स आसात आनी जायते आमचे शुटींग आसा आनी पर्सनल मागणें आसा. आमकां तितली फोनां उखलोवंक जायना. ते आमची टीम घालता. कितें समस्या आसा सांगा ती क्विकली विनवणीच्या जमतींत इंडस्ट्री टीमांत क्विकली ती मॅसेज फॉरवर्ड करतात. तुमचे दुसरे जायते टीम सांगा कंटिन्यू मागते आसा. फास्टिंग टीम विनवणीची टीम कंटिन्यू मागते आसात. ताचेर उखल्ल्या टिमा कडेन सांगा हे आमचे प्रॉब्लम्स आनी खंडीत जावन ती तुमचे ते मागताले. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें परत म्हणटा की आल्ल्या सगळ्या नंबराचेर कॉल करनाका. कॉलिंग नंबर हांगा आसा पळय परतून पॅटिशन नंबर हो जावन आसा. कॉलिंग नंबर हो जावन आसा. रिटीड बूक करचो नंबर सपरेट त्या नंबराचेर थंय मात्र कॉल करा. त्या खातीर हर एक नंबराचेर थंय तुमी कॉल करा आनी मॅसेज करात तुमकां त्या नंबराचेर. टेस्टिमनी नंबराचेर टेस्टिमनी मात्र धाडा. दयाकरून ही एक मांडावळ तुमी जाण एकल्यांनी बरें तें समजून घेवंक जाय. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. तसो देव आमकां जाण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. पयल्यान पयले त्रिएका देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता. आमी बांय कडूंक सुरू केले आमकां उदक मेळोंक नासलें. ब्रदर प्रकाशा कडेन आमी देवाचे उतार मागले. ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचे उतार धाडून दिले. आमी सदांच आमच्या मागण्यांत देवाचे उतार मागतले. हांव उपरांत आमकां बांयत उदक मेळ्ळें. आमी घरचें काम सुरू करना आसले. हांव घर जालें आनी घरचें काम पोता पावोन घर जालें. उपरांत म्हज्या घोवाची भलायकी बरी नासली. ताका हार्टाचे प्रॉब्लेम सुरू जाले. हॉस्पिटलाक व्हेले. देवान ताची भलायकी ताका पाटी दिली. उपरांत म्हज्या धुवेन युरोप कंट्री वचूंक ट्राय केले. मस्त प्रॉब्लेम जाले तरी की देवाच्या उतरा वरवीं ताका ऑस्ट्रेलिया वचूंक फावो जालें. हाच्या उपरांत ताका थोडी पयशांची गरज आसली. हांगा तावन धाडूंक म्हज्या कामा निमती आनी हांव असल्या जाग्यार म्हाका थंयच्यान पयशे धाडूंक जावंक नासले. थोडे प्रॉब्लेम म्हाका आसले. उपरांत हांवें दुसऱ्याची कुमक मागली आनी दुसऱ्या एका कोणाक वळख नासल्या एका मनशाक हांव म्हाका पयशे धाडटा म्हणून ताणें बसयले आनी म्हजे पयशे ताणें धाडले. ताणें म्हज्या हातांतले पयशे काडून घेवनात ताणें पयशे धाडले. देवाक अर्घा मान महिमा सोसनाच्या सोसनाक. अर्घा तुका समेजेचो, अकळास तुका समेजेचो, महिमा तुका समेजेचो. देवाक असाध्य नासलें खंयचेंय ना. देवाक सगळें साध्य. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. टेस्टमनी दिवंक
गळाई केल्ल्याक सूख मागता. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. अर्गान तुका सोमयान जेजू. हांव मंगळूर तावन म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. आमी 2016 एक जागो काणयल्लो. त्या जाग्यार 2 वर्सां पयलें म्हज्या घोवान बोरवेल काडचें म्हूण चिंतिल्लें. पूण म्हाका बांय काडिचें म्हूण मस्त आशा आसली. पूण म्हजो घोव बांय त्या जाग्यार जायना म्हणालो. म्हाका मस्त बेजार जाल्लें आनी थोड्या कारणांक लागून तें काम पेंडींग उरलें. पूण हांव सदां देवा लागीं मागोन आसली. 3 म्हयन्या पयलें म्हजो घोव म्हजे कडेन म्हणालो आमी त्या जाग्यार बांय काडया म्हूण. म्हाका मस्त खोशी जाली. देवान म्हजें मागणें आयकलें म्हूण. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक तळप आनी कांय मेळनासतना बरें उदक मेळचे खातीर पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी कुटुंबाची सदां रिपीट करन आसल्ल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें. तळप आनी कांय नासतना आमी चिंतल्याचें की चड उदक देवान आमकां फावो केलां. हें एक व्हडलें अजाप देवान आमच्या जिवितांत केलां. त्या देखून आमी धन्य देवाक काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गान तुका देवा बापा. अर्गान तुका जेजू क्रिस्ता. अर्गान तुका पवित्र आत्म्या. आलेलुया आलेलुया. टेस्टमनी दिवंक गळाई केल्ल्याक देवा लागीं बोगसाणें मागता. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हजें धूव बँगलोर काम करन आसा. तें इस्टराक घरा फेस्ताक आयिल्लें. तो व्हडू इल्ल्या दिसांनी ताका सडन चेस्टांत हेवीनेस फील जावंक स्टार्ट जालें. म्हाका मस्त भिरांत दिसली. हांवें म्हाका पयले ब्रदर प्रकाशान धाडिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक स्टार्ट केलें. उपरांत हांवें ताका डॉक्टर थंयसर व्हेलें. डॉक्टरान म्हळें की ECG काण पळयल्यार बरें म्हणून. तो व्हड म्हाका आनीकय मस्त भिरांत दिसली. हांवें कंटिन्युअस वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक स्टार्ट केलें. तितलें मात न्हय, हांवें जेजूक सांगलें की तसो रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आयल्यार हांव खंडीत टेस्टमनी दिता म्हणून. थोड्या वेळान तसो रिपोर्ट आयलो आनी सगळें नॉर्मल आसलें. त्या देखून हांव देवाक काळजान जावन अर्गां दितां. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सकाळीं दनपारां सांजेर हर एक घडी स्टार्ट जाल्ले दीस जावनूच आयकोन आसा. आमकां हातून मस्त बरेंपण जालां. कालेय टेन्शन येताना कश्ट येता आसतनाय हांव म्हजे लागीं आसलें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूनच आसा. आनी हें मागणें आमकां फावो केल्ल्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमांकी हांव आभारी जावन आसा आनी तांच्या देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव लेनी कोलालगिरीतान उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें धूव थोड्या तेंपा आदीं विजिटींग विजार बैल्या गांवांत गेल्लें. थंयसर ताका काम मेळूंक नाशिल्लें. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें सदांच आमी मागण्या वेळार रिपीट करतलें हांव. आतां ताका देवान बरें काम फावो केलां. देवाक जावं अर्गां होगलाप स्तुती आराधन. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या हर एक संद्यांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. अर्गां तुका आब्बा बाप्पा. अर्गां तुका सोमयान जेजू. अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. अर्गां तुका त्रिएक देवा. हालेलुया हालेलुया.